आयचे प्रकरण पळोवन तुमी सुद्दां विचार करपाक पडटले. हे अपर हरवालेम साखळींचे प्रकरण, ज्या जाग्यार मायनींग आसली त्या जाग्यार आयच्या तारखेन प्लॉटिंगेचे प्रकरण नेट्टान चलता अशें संदीप नायक सोशल वर्कर म्हणटा. आनी तुमी पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास लायव्ह मिडिया न्यूज नेटवर्क. त्या जाग्याचेर हांगासर मायनींग कन्वर्ट टू प्लॉटिंग रेजिडेन्शियल आणि त्या जाग्यार सबंद हो जो खड्डो आसलेलो पुरून आणि एक वाटेन क्रशर आणि दुसऱ्या सायडीक सबंद प्लॉटिंग. म्हाका दिसता अरावंड हे आमी जर पळोवपाक गेलो जाल्यार 200 घरांक सुमार आसपाव आसा अशें दिसती पडटा. ते प्लॉटिंगेन बोर्ड लायलेले आसात नॉट फॉर सेल म्हणून, पण तेचें नांव आसा, कोणाचो प्लॉट आसा तेचें नांव आसा. म्हाका दिसता ह्या सगळ्या विशयाचेर पळोवपाक गेले जाल्यार की एका मायनिंगेन एक खंय तरी आयर्न ओर काडपाक खंय तरी तो खड्डो मारलो गेलो आनी तितूनसून तेजेर लेवलिंग करून तितून सॉफ्ट जमनीचेर खंय तरी प्लॉटिंग केलें गेलें. हें इतलें डेंजरस आसा की सामकें भयानक आसा. ती फावंडेशनाक सुद्दां घट धरूं शकना. आनी तें चडांत चड अशें दिसून येता की ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या जो आमदार आणि जो चीफ मिनिस्टर गोंयचो ह्या हाता खाली हो मोठ्या आशिर्वादाचेर खंय तरी हें मोठें चल्लेलें आसा हें दिसून येता. ऑथॉरिटी खंय तरी फाटी पडटा आनी दबावाचेर काम करून हें सगळें मुखार हाडलेलें दिश्टी पडटा सीएमाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी. सर येवकार तुमकां. आयज तुमी प्रेसाक आपयला, कितें सांगपाचें दिसता? म्हाजें नांव संदीप नायक. हांव तुमकां मुखार घेवन येयलां की एक टायमार आमी वाळपयचें प्रकरण मुखार दाखयलेलें की कशा पद्दतीन लॅटरायट मायनींग चलताली ती, आनी ती आयच्या तारखेन बंद उडयल्या. आतां तशेंच आमी आयले आतां सांखळे कॉन्स्टिट्युएन्सी. तुमकां सांगलेलें आमी की प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर आमचें लक्ष आसतलें लागून. तेन्ना ह्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीत कितें घडटा आनी आमच्या गोंया खातीर कितें मेळटा, गोंयाक आमचें कितें दिता हे राजकारणी आनी कशा पद्दतीन ट्रीट करता आमच्या वोटरांक हें तुमकां दाखोवन दिवपाक हांव ह्या अपर हरवळ्या ह्या हांगासर चलणारी एक नथुरमाल म्हणून मेलवानीची मायन त्या जाग्याचेर आयर्न ओर काडलो गेलो वतालो. जो आयर्न ओर एक्सपोर्टाक वतालो तितूनसून मायनींग करून बरीच मायनींग जाली आनी तेच्या उपरांत तेंच्यांनी सँड मायनींग कशें बसयलां हांगासर. आनी मागीर ज्या जाग्याचेर हार्ड जो भितून मटेरियल आसलेलो तो काडून जाल्या उपरांत ह्याच हरवळ्या मायनीर तितून त्या मोठे पोंड आसलेले मायनींग ते फील करून सॉफ्ट मातयेन तितून तेजेर प्लॉटिंग केलें गेलें. आतां प्लॉटिंग करता आसतना कशा पद्दतीन प्लॉटिंग केलां हें तुमकां हांवें अशी नजर मारून दाखयलेली आसा. आतां तेजेर एक प्रश्न मोठो पडला की एक लिजान येदें व्हडलें प्लॉटिंग जावं शकता. एक मायनींग लीज वर्किंग आसतना तेजेर हांगासर ह्या पद्दतीन अशें प्लॉटिंग करूं शकता रेजिडेन्शियला खातीर. ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन चीफ मिनिस्टर येता, जी सांखळी कॉन्स्टिट्युएन्सी, तितून अशा गैरकारभार घेवन मुखार लोकां मदीं हाडप हें कितपत योग्य आसा हेंय दिश्टी पडटा. आतां हितून कितलोसोच रेवेन्यू जनरेट जाला. आतां हो रेवेन्यू स्वताच्या स्वार्था खातीर रेवेन्यू जनरेट जाला, पब्लिकेच्या आरामदायी आनी पब्लिकेच्या बऱ्या खातीर जाल्लेलें न्हय. हें आयज वर्तुळान दिश्टी पडटा की बेकायदेशीररित्या ही मायन आनी ज्या मायनीर बेकायदेशीर खंय तरी प्लॉटिंग आनी हेजो आस्पाव अशें चडशा तेज्या हाती सकयल वावुरणाऱ्या लोकांची नांवां खंय तरी उक्ताडार आयिल्लीं आसा. म्हाका दिसता हेजेर जाता तितल्या बेगीन खंय तरी आमी मोठ्या प्रमाणान कोमनिदाद लँड आसूं अथवा ज्या जाग्यार आमी वापरून गेले आल्वारा तशीच हांगासर कोमनिदाद. आतां कोमनिदादीन जर अशी प्रकरणां जर मुखार येतात जर वचत थंय जाल्यार स्वताच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक चीफ मिनिस्टर गैरकारभार घेवन चल्लेलो आसा हें मोठ्या प्रमाणात दिश्टी पडलेलें आसा. सर रिसंटली एक बिल पास जाला कोमनिदाद लँड जेचेर अन्यत्र स्ट्रक्चरां रेगुलायज करपा खातीर. तर हे प्रकरण तेका कनेक्ट आसा अशें दिसता तुमकां? तारखेन गेलो जायत जाल्यार मायनिंगेचें पिक्चर बंद करून आतां खंय तरी रेजिडेन्शियल हेजेर खंय तरी सॉफ्ट माती घेवन त्या मुखार फिलिंग करून आनी ही घरां दाखोवप करप आनी ही स्वताची वोट बँक करपा खातीर आनी वोट बँक करून ती मुखार खंय तरी आपली मतां डेपॉझिट करपा खातीर खंयच्याय परिस्थितीन कितेंय करप
कळ्ळें न्ही, हें दिश्टी पडून आयलेलें आसा. कित्याक हें जर बिल पास करतलो जाल्यार तेका स्वताक पयलीं पांयार कुराड मारून घेवची पडटली, हें दिश्टी पडटा. सर अरावंड कितके हांगासर प्लॉटिंग केले आसतले? हांगासर प्लॉटिंग म्हाका दिसता अरावंड 200 सुमार प्लॉट क्रॉस दिश्टी पडटा. 200 प्लस? हय, 200 घरां खातीर सरांचो 200 घरांचो म्हाका हें दिश्टी पडटा हांगासर. जेन्ना सर अशें प्लॉटिंग बीन आसता हिंका परमिशन जाय पडटा, म्हणजे TCPची लागता आनी खुबश्यो डिफरंट डिपार्टमेंटाची परमिशनां लागता, पण तुमकां कितें दिसता हेजेर? आमी असेंब्लीन पळयलें की त्या जाग्यार जेन्ना तेका क्वेश्चनिंग करपाचें आसलें त्या टायमार तो विशय हातीन घेवपाचो हाताळपाचो आसलेलो तेन्ना तो त्या सभागृहानूच ना जालो. म्हाका सांगा खंय तरी प्रश्नाची उत्तरां दिवची पडटा म्हणून पळोवपाची वाटो काडटात. मागीर हें खंय तरी TCPन खंय तरी आपले ज्या जाग्यांचेर स्वता ज्या राजकारण्यांक प्रोत्साहन दिवपाचें आसा आनी खंय तरी मुखार हें सगळें बेकायदेशीर घडोवपाचें आसा, हें पूर्ण दिश्टी पडून आयलां हे TCPच्या हेजेर. आतां हे जे तुमी मायनिंग म्हणटा ही लीज दिल्या म्हणटा आनी कोमनीदादाची प्रॉपर्टी फुली, आनी आतां ह्याच प्लेसीचेर आतां प्लॉटिंग चालू आहा आनी ही आतां अनसेफ आसा अशें म्हणटा तुमी. हय, आतां हें पळयात, हांगासर आमी सदींच म्हणटाले जेन्ना मायनींग जेन्ना खंय तरी मायन चालू करता आनी मायन चालू करता आसतना जेन्ना पीट ओपन करता आनी तो पीट ओपन करता आसतना पूर्ण पोनाक पाणयाच्या लेवलाक जेन्ना वता तेन्ना थंय खंय तरी उदक मेळटा. आतां म्हाका तुमी सांगा, उदक जेन्ना मेळटा तेन्ना आयन वोर तरी आसतना काडपाचो भितूंतलो प्रयत्न चालू आसता, तेका लागून खंय तरी हें मायनींग बंद पडलें गेलें. आतां तेजेर म्हाका तुमी सांगा, जेन्ना भितूंतलो हार्ड रॉक जी फावंडेशन जे जमनीचें आसा घट आनी तें जेन्ना तुजें व्हेलें गेलें आनी तितून जर आमी एक भाशा आसली भितून की टेलिंग म्हणजे कितें, जी सॉफ्ट माती आसा रेबो हो टेलिंग तयार जातालो, टेलिंग सोडटालो. म्हाका सांगा आयज ह्या सॉफ्ट मातयेन पोंदाक कितें घडत तेजो नेम ना. म्हाका सांगा घरां खंयची सेफ आसतली. कोणी जर घेतलो जायत प्लॉट भितून जाल्यार कशा पद्दतीन हांगासर तेजें घर उबें रावतलें हें म्हाका तुमी सांगचें. कारण तेका फावंडेशनाक जो रॉक जावप, फावंडेशनाक जे फावंडेशन जावपाक जाय ते फावंडेशनाक तेका खंयच चान्स ना न्ही. मागीर तें फावंडेशन जर घडना जाल्यार घर तरी कशें मजबूत उरतलें. मागीर खंयच्या आदाराचेर हेजेर खबर नासतना ह्या कम्युनिदाद लँड आसूं अथवा लीज आसूं अथवा कितें आसूं मागीर ह्या जमनीन कसो हांगासर हेका परमिशन दिलें गेलें. मागीर हांगासर कितलें सेफ आसा कितलें अनसेफ आसा हें दिश्टी पडटा. तेका मायनीन रेजिडेन्शियल प्लॉट जावं शकना, हांव तुमकां सरळ सांगता, आनी नाय त्या जाग्याचेर तुमी मायनींग बंद पडलेल्या जाग्याचेर घरां बांदूंक शकता. तुमकां दिसता हांगासर गोंयचो CMO इनवॉल्ड आसा अशें दिसता? पळयात, आयज खंयच्याय थरांतल्यान पळोवपाक गेलो आमी मोठ्या प्रमाणान सगळ्या जाग्यांचेर मोठ्या जाग्यांचेर हात घातलेलो आसा. आयज दिश्टी पडटा आयज गोंयचो चीफ मिनिस्टर तेका कांयच पडलेलें ना, जेणे करून स्वताचें पोट भरल्या पुरो, स्वताचो पयसो काळो पयसो आयल्या पुरो आनी इलेक्शन जिखपाक पयसो उबो करून दवरपाक तेका त्याच पद्दतीन कामाक आयल्या पुरो हें दिश्टी पडटा. आतां म्हाका तुमी सांगा, ह्या अशा प्रकरणांनी जर गोंयचो एक चीफ मिनिस्टर हेजेर जर ताबडतोब एक्शन घेवन बंद करूंक शकना म्हणजेच ह्या चीफ मिनिस्टरचो मोठो हात आसा ह्या मायनींग फिल्डार. ओके, थँक्यू सर.